बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार आमकां आज म्हणटा की साम चॅप्टर 90 वर्स 14 कीर्तना 90 अविस्वर वळी 14 म्हणटा की सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादुशी कर आनी आमची काळजां आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दादुशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी तुझी गितां गायतल्या. ओ सकाळीचो वेळ जावन आसा आमी आनंद बरी जावचे सोम्या सांगाता. आज कितल्या फुडें खंत बेजाराय आमच्या जिवितान आज रिगोन आज असमाधानान आमकां घाला. हो सकाळीचो वेळ फांत्याचो वेळ त्या सोम्या सांगात आमी रावया. ताका आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वंदया. कित्याक ह्या फांत्या फरार ताणें आमकां उठयला. ताचो मोगाचो अनुभव करूंक ताणें आमकां वेळ फावो केला. जावं त्या सुम्याक स्तुती होगळाप आनी आनंद. परत देवाचे उतर म्हणटा की आमकां सर्वेस्परा पाव. भक्तिवंत मनीस कोणूच ना. मनशां मदें विस्वासपण नासला. एकामेकान ते फोट मारतात. सुळसुळीत वंटांनी आनी कापाटी काळजांनी ते उलयतात. जाल्यार तूं सर्वेस्परा तुज्या भुरग्यांक तूं राखताय आनी सांबाळटाय. ह्या वेळार त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया. कित्याक आमकां राखतालो, आमकां सांबाळटालो तसो सोमी आमच्या सांगात आसा. ताणें ह्या सकाळी उठोवन ताका अर्घ दिवंक आमकां योग्य केला. त्या सोम्याक आमी स्तुती करया आनी म्हणया वेळार मोनान मुजा काळजान मुजा मोनान मुजा जेजू जेजू तू ये जेजू रावो जेजू तू ये जेजू जेजू तू ये जेजू जेजू तू ये रावो जेजू तू ये रावो जेजू तू जेजू जेजू तू ये. सकाळी म्हणया आमी जेजू जेजू तू ये रावो जेजू तू ये. सकाळीच्या वेळा म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जिवितान तू ये सुम्या. जेजू मोगाळ तू ये जेजू तू मोगाळ जावन आसाय. मोगाळ तू तू जेजू दयाळ जावन से काकुळटा जावन आसाय. जेजू तू ये म्हज्या काळजान म्हज्या घरांत ये सुम्या. म्हज्या वावरांत ये सुम्या. आज म्हज्या जिवितान तू ये सुम्या. म्हाका तू चलोवन व्हर सुम्या. सगळ्या भिरांतीत अस्कत काय म्हाका राख आनी सांबाळ सुम्या. ह्या सकाळीच्या वेळाक ते जेजूक आमी आपयल्या. जेजू तू ये. म्हज्या काळजांत रावोंक तू ये. म्हज्या कुटुंबांत रावोंक तू ये. तू आसल्यार म्हाका कसलीच भिरांत आसची ना. साम चॅप्टर 13 वर्ड्स 1 to 6 कीर्तनांत 13 वळी 1 ते 9 सांगाता मेळून उसार या आमी म्हणया. केदळ पर्यंत सर्वेस्परा तू म्हाका सासनाक विसरतलोय. केदळ पर्यंत म्हाका तुजे मुखामोळ लिपयतलोय. केदळ पर्यंत हांवें म्हज्या आत्म्याक दूख भोगची आनी दीस रात म्हज्या काळजांत खंत सोंसची. केदळ पर्यंत दुस्मान म्हजे जैत व्हरतले. तुजी नदर घाल म्हाका जाप दी. सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुज्या दोळ्याक उजवाड दी. ना तर हांव मरणाच्या निदेन पडतलो वा म्हजो दुस्मान म्हणटलो हांवें ताचे जैत व्हेले आनी हांव दंडळ्ळो म्हूण म्हजे वैरी संतोषतले. पण हांव तुज्या विश्वासी मोगाचेर पातयता सर्वेस्परा. म्हजे काळीज तुज्या तारणांतय संतोषतले. सर्वेस्परान म्हाका केल्या उपकारा खातीर हांव ताका गितां गायना गायता. आमी गितां गायना गायल्या सकाळीच्या वेळा कित्याक ताणें केल्या सर उपकारा खातीर. आपुरबाईची 2 टेस्टिमनी आसा आयकवया आनी त्या सोम्याक आमी सकाळीच्या वेळा अर्घ दिवया. कित्याक
ताणे आमच्या जिवितान महात कार्य केला त्या सोम्याक आमी स्तुती करया, वंदी आनी वाखाणया. हांव विनीता कुटिनो बँगलोरतावन. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. ह्या कोविड लॉकडावना वेळार आमी डिवायन मर्सीचे 3 वरांचे मागणें सदांव करतल्या, सोमेस्तांच्या भलायके खातीर मागतल्या. अशें आसतना म्हज्या धुवेक जुनाच्या 7 तारखेर गालांचेर रॅशेस पडले. 8 तारखेर ताका वॅक्सीन घेवंक आसलें. हांवें चिंतलें गामाळी म्हणून. सांज जाताना पाटीर इल्लें दिसलें. दुसऱ्या दिसा म्हणसर सोमा जाता म्हणून आनी वॅक्सीन घेवंक जाता म्हणून चिंतलें. दुसऱ्या दिसा सकाळीं हातार इल्लें दिसलें आनी दोळेय तांबडे जाल्ले. कालें करीचें म्हणून कळोना. एका भयणीन एक दिसा फाटल्या 3 वरांच्या मागण्यान टेस्टमनी दितना तिणें ब्रदर प्रकाशान तिका रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 उच्चारूंक सांगिल्लें म्हणून म्हाका उडास आयलो. आमी सगळ्यांय ती वळी कंटिन्युअस उच्चारूंक सुरू केले आनी देवाक उलो मारली, तुमचो वाट दाखय जेजू, ताणें वॅक्सीन काणगे जेगी नाका गी म्हणून. 5 वरार हॉस्पिटलांची आमच्या अपार्टमेंटाक येवन वॅक्सीन दिवंक आसलें. आमी 3 वरांचो मागणें करन उठ्ठा हांवें पळयलें ताच्या सगळ्या कुडीर दडकां आसलीं. हे देवाचो एक चिन्ह म्हणून स्विकार करन ताका वॅक्सीन दिवंक ना. दुसऱ्या दिसा डॉक्टरा कडेन ऑनलायन कन्सल्ट करतना हें सिवियर फूड एलर्जी म्हणून कळलें आनी वखद घेवंक सुरू केलें. सांगाताच वॅक्सीन दिवेनातलें बरेंच जालें म्हणून कळलें. 3 दिसांनी म्हजें धूव सगळेंच गूण जालें. त्या काकुळतीच्या देवाक अर्गां, होगलाप आनी नामान. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव सदांच आशिर्वादांनी बरोवन दी आनी आमकां बोवडत्यान सोम्या लागीं हाडल्याक अर्गां भेटयतां. प्रेज यू जीजस, थँक यू जीजस, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लुसी. हांव मुंबय अंधेरीतावन उलयतां. म्हज्या फॅमिलीक 4 जाणांक कोवीड पॉझिटिव्ह जालें. म्हज्या पुताचें रिस्क आलें. डॉक्टरान सांगलें ताचें तुमी ऑक्सिजन लेवल 2 वरांनी चॅक करूंक जाय. अगर ऑक्सिजन लेवल 93च्या सकयल आयल्यार तुमी ताका एडमीट करचें पडटलें. आनी तर हांव भियोन रावून ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें. तर ब्रदर प्रकाशान सांगलें, बाये तूं भियानाका, रडनाका, जेजू तुज्या सांगाता आसा. आनी म्हणलें जकार्या चॅप्टर 2 वर्स 9 आनी आयजाया 41:10 वाचूंक सांगलें. तर आमी रिपीट करते रावले. तर आमी 17 दीस घरांत क्वॉरंटायन जावन सगळें बरें जालें. तर हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्गां दिता. मॅरिकल आमच्या फॅमिलींत केल्याक आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आमचे पासून मागल्याक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस. म्हज्या मोगाचेनो अपूर्वाची टेस्टमनी तुमी आयकल्यात आनी त्या जेजूक आमी अर्गां दिवया. आयच्या दिसा दिसपट्ट्या चालत्या जिवितांक आज मोठे देवाचे उतराचो आमी नियाळ करया. आयचे उतार जावं आसा, तूं तुकाच खंतीच्या आदीन करिनाका. हे आमच्या थंय हर एकला तें अशें घडीत जावन आसा. तुकाच तूं खंतीच्या आदीन करिनाका. पळया अपूर्वाची उतार सिराकाच्या पुस्तकांत 30 ओळी 21 जावन 25 मनुष्यर. सिराक चॅप्टर 30 वर्स 21 to 25. तूं तुकास खंतीचे अधीन करिनाका. तूं तुकाच खंतीच्या आदीन करिनाका. चिंता करून तुकाच वळवळयनाका. चिंता करून तुकाच तूं वळवळयनाका. हांवें तुमकां लास्ट टायम 2-3 फावटी एक टेस्टमनी सांगली. सुमार 78 इयर्स म्हळ्यार आय थिंक 75 to 78 इयर्स ही भयण म्हणा लागली की फाटल्या 12 वर्सांनी म्हजी भुरगीं भायर आसली आनी म्हाका म्हज्या भुरग्यांक तर मोग मेळूंक ना. इवन तांचे दोगांचे उलोवणें म्हाका ना. जायते दूख म्हज्या भितर आसले, जायती अस्कत म्हज्या भितर आसली. देवाची उतर सदां वचताली. कित्याक म्हळ्यार हांव जायतीं वर्सां कॅरस मिटिंगांत आसली. हांव आतां एका गांवांत एकसुरी आसा. कोणीय म्हजी भुरगीं म्हज्या सांगातानान म्हजी एकच म्हजी खंत आसली की एक फावटी म्हजी भुरगीं म्हज्या लागीं रावूंक जाय. सगळे म्हजी भुरगीं भायर गांवांत सेटल आसात. ब्रदर एकच एवरी डे म्हजें जिवीत एक खंतीच्या हातान हांवें घाल्लें. एवरी डे म्हाका दुखागोळचें काम जावन आसलें. निरासपण म्हज्या मोतींत भितर आसलें. अस्कत आनी असमाधान म्हज्या भितर आसलें. कितें करचें म्हाका कांयच कळीत ना. म्हजी प्राय उतान गेली.
म्हाका एक कोणी आदाराक येतली एवरी डे त्या व्यक्तीला सांगून हांव रडटली म्हजी खंत आनी बेजाराय. म्हाका सगळे खंतीच्या अधीन केल्ले हांवें. हर एक युट्यूबार मिस आयकता, हर एक मागणें आयकता जाल्यार म्हज्या मोतीक समाधान आसनात. कितले फावटी हांवें तुमकां 2-3 फावटी टेस्टमनी सांगली भयण कशें लास्ट देवाच्या मोगांत येवन एन्जॉय करूंक लागली. आनी ती म्हणा लागली थोडी गणितां ती म्हणा लागली तिच्या कुटुंबांत ती जिवितान तिच्या भुरग्यांच्या तिच्या मध्ये घडली जायती गणितां ती सांगून रडोंक लागली. आनी ती लास्ट स्टेटमेंट म्हणटाले की जेजून तिच्या जिवितान केल्ले अच्छा. कित्याक म्हणल्यार तिणेंच तिका खंतीच्या आधीन केल्लें. सिराकाच्या पुस्तकांत पळया अपूर्व्यान म्हणटा की म्हणया तूं तुकाच कंतीच्या अधीन तूं करी नाका. तुकाच खंतीच्या आधीन करी नाका. चिंता करून तुकाच वळवळय नाका. चिंता करून तुकाच तूं वळवळय नाका. काळजाचो संतोष मनशाचें जिवीत. पळय आमच्या मग चिंता करून जायते फावटी आमी वळवळटा कित्याक म्हणल्यार आमी आमकां खंतीच्या आधीन करता. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 11ची वळी आमकां म्हणटा की त्या सुवातेर जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 खंत करची तुम्ही खंत काडची सोडा. तुम्ही खंत करची सोडा. कित्याक आमी खंत करणं आमी लेका उरते चिंतून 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 आमच्यान कांयच करूंक जायना, कांयच करूंक जायना. बेस्ट ते म्हणे आमी चिंतचे करतलो एकलो तो जावन आसा. ताचेर कोण नदर लायता. साम चॅप्टर 34 वर्स 5 किर्तनांत 30 आनी 4 22 वर वळी 5 म्हणटा की ताचेर नदर लाया. ताचेर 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 कोण नदर लायता. ताचेर नदर लाय. ताचेर नदर लायता आणि तुमचे मुखामळ आणि तुझे मुकामोल तुझे जिवीत भर जळटा. तू खंतीच्या आधीन करच्या बदलाक ताचेर तू नदर लाय. आज आमी कितले पिडेस्त कारण कितें म्हणल्यार आमकांच आमी खंतीच्या आधीन केला. थोड्या जाणां दुबावाची पिडा. कोरोना संवसार आयला आमकां आयले म्हणूसले. कोणाक कॅन्सर आयला आमकां कॅन्सर. लास्ट एक भयण म्हणटाली कितले फावटी ब्रदर हांवें 3 फावटी चॅकअपाक गेला. म्हाका कितें की एक गांठ एका सुवातेर तिका गांठ आयल्या बरी बघता. 3 फावटी रिपोर्ट क्लियर आसा. आनी ती 4थ्या फावटी म्हणटा ब्रदर म्हाका कॅन्सर म्हण डावट कित्याक म्हणल्यार कॅन्सर म्हण डावट. कोणें सांगलें तूं कॅन्सर म्हण. ना ब्रदर म्हाका दुबाव. तुवें चॅकअप ब्रदर 1 फावटी 2 फावटी 3 फावटी चॅकअप केला. डॉक्टरान म्हज्या फॅमिली डॉक्टर म्हणला की आनी फावटी टेस्ट का रिपोर्ट हाडला तुवें हांगा येवचो नाका म्हण. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या दुबाव जायते फावटी आमकांच आमी खंतीच्या आधीन करता, पिडेच्या आधीन करता, अस्केतकेच्या हातान घालता. जायते फावटी ही कामां जावन आसा देवसाराची. ताणें कितें म्हण आमच्या मोतींत घालचें आनी शांत रावता. तो आमी हांगा वळवळटे रावता. तुकाच तूं खंतीच्या अधीन करी नाका. मुखार चिंता करून तुकाच वळवळय चिंता नाका. करून रात चिंतून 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 म्हज्या पुताक कितें जाता, म्हज्या धुवेक कितें जाता, अमेरिका केदाळ पावता, लंडन केदाळ पावता, थंय केदाळ वता, हांगा केदाळ वता, काजार केदाळ वता, आनी कितें जाता. आमी चिंतून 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 हांगा BP वाडटा, शुगरी वाडटा, आनी कितें वाडटा. म्हज्या मगाचे न्हू देवाचें तर क्लियरली आपूर बायन म्हणटा. पळय त्या खातीर देवाचें तर आज समजून घेवया. आपूर बाय म्हणटा मुखार काळजाचो संतोष काळजाचो संतोष मनशाचे जिवीत. मनशाचे जिवीत काळजाचो संतोष. आज का संतोष आसा जे जाला ते जेजूक आमी काळजान घेवंक जाय. ते जेजूक आमी स्वीकार करूंक जाय. ते जेजूत आमी रावोंक जाय. त्या दाळा पळय तो संतोष विंगड आनी विंगड जावन आसा. मुखार आनंद ताचे आवक वाडयता. आनंद ताचे आवक वाडयता. ही 78 इयर्स ती भयण म्हणा लागली की ब्रदर आतां ह्या दिसांनी सुमार यूट्यूब पळोवन सुरू केलें 2 म्हयने जाले. एक दीस हांवें दळान ते तुका कळोना ना. सकाळी केदाळ जाता सांज केला तर म्हाकाच कळीत ना. हांव एन्जॉय करना आसा देवाच्या उतरान. हांव खुशाल जावं आसा देवाच्या उतरान. त्या खातीर पळय साम पावल म्हणटा की हांव जियेलें रे आसता रे कितें आसता रे हांव त्या सोम्या सांगता. स्टेपन पळय म्हज्या मगचे न्हू स्टेपना फातर येयल्यार त्या कळोंकच ना. सोम्या सांगा तो एन्जॉय करनासलो. देवाच्या मोगान बरो नासलो. ताणें सर्गाचे दिश्ट लायता आसतना सर्ग उक्ते जाले. बापाक आनी बापाच्या उजव्याक जेजूक ताणें पळयले. त्या दैवीक सत्यान तो बरो नासलो. दैवीक कृपेन तो बरो नासलो. हांगा फातर पडला रे तेज्या आंगार ताका कळोंकच कळोना फरक पडनातलें. त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू जेन्ना आमी सोम्यातें आसा जेन्ना आमी सोम्यातें आमी जिवीत दिता जेन्ना आमी त्या सोम्याक वळखता पूर्ण रितीन केदे व्हडले कश्ट येवं दी केदे व्हडले प्रॉब्लम्स येवं दी केदे व्हडले अडकळ येवं दी केदे व्हडले इरार येवं दी आमकां फरक पडना. कित्याक कश्ट दूख
ते आमचे नाही. मुखार सुशेग घे, आ तुझ्या काळजा बुजवण दे. सुसेग घे आणि तुझ्या काळजाक बुजय आणि सांग, तुझी कण तुझे तन पयस कर. तुझी खंत तुझे तन पयस कर. कित्या कंतीन जायतेचो जीव काढला. खंतीन हांगा पळय परतून म्हणटा, खंतीन जायत्यांचो जीव काडला. त्या खातीर आयजाया 41:10 म्हणटा की आमकां, आयजाया 41:10 भिये नाका, भिया नाका, कित्याक हांव तुजे चोवे हांव आसा. तुझ्या सांगाता आसा. खंतीन जायतसो जीव काडला, तूं भिया नाका, कित्याक हांव तुझ्या सांगाता आसा. घाबर नाका, घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका घटाय दिता. तूं खंतीच्या हातीन घालना का तुझें जिवीत. खंतीन जायतलो विबाड केला, नाश केला. खंत वर्ती जावन बेबद्यापणाक कारण जायशें केला. खंत ओवर जावन खंत परतून परतून हांड घाल देंवसरान कितलो एडिक्शनात दवरला. आज खंतीच्या आदीन तुजें जिवीत घालनाका, घाबरनाका. हांव तो घटाय दितलो देव जावन आसा. हांव तुका सांबाळटलो देव जावन आसा. हांव तुका राखतलो देव जावन आसा. हांव तो देव तुज्या सांगात आसतलो जावन आसा. मुखार सिराक. आनी कोणाकच ती उपकारा पडना. खंत कोणाकच उपकाराक पडना. मसोर आनी राग आवक मोटवे करता. मसोर आनी राग आवक मोटवे करता. जायते फावटी खंत आमकां आयिल्ल्या वेळार आमी दुसऱ्यांचो मसोर करूंक की पावता. तो बरो जाला, हो बरो जाला. हांव अजुनूय त्याच सुवातेर आसा. तांत म्हणजे आनी आमी खंत करून पडटा, आनी आमी खंतीन पडटा. आमी आमचे आवक उणें करून घेता. प्रेज द लॉर्ड. Proverbs chapter 17 verse 22 म्हणण्यो पुस्तकांत 22 वळी 22 म्हणटा की, संतोष बरीच काळीज, संतोष बरीत काळीज, कुडीक भलायकी, कुडीक भलायकी, पूण कंतिश्ट मन आनी कंतिश्ट मन हाडां सुकयता. हाडां सुकयता. जायते बारीक जाल्ल्या वेळार विचारता, कली खंत तुका, कित्याक खंतीन बुडलाय, काले प्रॉब्लम, कांय घोवान सोडले की, जायते वेळ क्वेश्चन येता. तुवें की ना कित्याक बारीक आसता शिकता, कली खंत तुका म्हणटात, कित्याक भागलय बा म्हणटात. प्रेज द लॉर्ड. जायते वेळ म्हज्या मोगाचे न्हू, खंत मोठी आसल्यांकी आसता, बारीक आसल्यांकी आसता. प्रेज द लॉर्ड. खंत आमच्या हातून वचूंक बारीक कश्ट जावन आसा. उरले सगळे आमी सोडयेत जाल्यार खंत आमकां सोडूंक बारीक कश्ट. त्या खातीर देवान कितले प्रॉमीस बायबलान, त्या खातीर हर एक सकाळी आमी प्रॉमीस उसारचे. कित्याक म्हळ्यार आमी जायत नॅगेटिव्ह आमकां इम्पॉर्टंट न्ही, पॉझिटिव्ह. कित्याक म्हळ्यार देवाचे प्रॉमीस पळया, ओल्ड तो न्यू म्हणशे इतले प्रॉमीस आसा की देव आमच्या लागीं आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. सिराक चॅप्टर 38 वर्स 18. कित्याक कंती वरवीं मरण येता. खंती वरवीं मरण येता. काळजाचे दूख बोळ जिरयता. काळजाचे दूख बोळ जिरयता. बोळ जिरयता. खंत एक आज म्हणजे इम्पॉर्टंट वर्ड्स जावन आसा खंत. कित्याक म्हळ्यार खंती वरवीं मरण येता. कितले फावटी पळया, कित्याक म्हळ्यार लास्ट म्हण जे खंतीन मेलो तो म्हणटा. जायते फावटी गली खंत कोणाकच कळीत ना. खंतीन मेलो, खंतीन मेली ती. कुटुंबाची खंत, गोवाची खंत, बायलेची खंत, पयशाची खंत, रिणाची खंत, आनी कितें खंत. खंतीन आज आवक आमचे उणें करयते आसता. त्या खातीर म्हज्या म्हणून खंत आज आमचे तर भायर काडची जाल्यार ते जेजूक आज सेंटर पॉयंटात हांवें दवरूंक जाय. कित्याक त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा की, मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा की आमकां आज कश्ट येतले न्हू, येया म्हजे सरशी, येया म्हजे सरशी. कश्ट येतले न्हू, खंतीन आसल्या न्हू, आज तूं म्हजेशी या. तूं खंत कन, तूं खंत कन, तूं खंत कन. पिडा वाडयते. फर्स्ट, सेकंड तुजें आवक उणें करीते. थर्ड, घरांत तूं कोणाकय समाधानान जिवंक दिनाय. त्या खातीर आज जेजू म्हणटा, तूं खंतीन बुडलाय, तूं म्हजेशी मुखार. येया म्हजे सरशी, समेज तुमी कश्ट येतले न्हू, समेज तुमी कश्ट येतले न्हू, खंतीच्या कश्टान सांपडल्या न्हू, तुमी समेज म्हजेशी या. आनी वजन वयतले न्हू, आनी वजन वयतले न्हू. सकाळी तावन सान म्हणशे दुका गोळोवची, खंत करचे. इवन लँडा खातीर, जाग्या खातीर, आस्ती खातीर, सुवाते खातीर. आज देवाचे तोंडार तुमी सगळे म्हजेशी या. आनी हांव तुमकां विशय दितलो. हांव तुमकां विशय दिता. विशय दितलो जेजू लागीं आज आमचे जिवीत समर्पण दिवया. विशय दितला जीव दातारा लागीं आज आमचे जिवीत समर्पण दिवया. जिवीत दितल्या त्या सडवंदरा लागीं आमकांच आमी समर्पण दिवया. आज खंतीच्या हातान आमचे जिवीत घालचें नाका. खंत कन आमचे आवक उणें करचें नाका. कित्याक ह्या संवसारांत आमकां जिवंक देवान आपयला. कोणा सांगता? त्या सोम्या सांगता. आज त्या सोम्या सांगता 78 इयर्स त्या भयणीन म्हणलें की सोम्या सांगता एन्जॉय करन आसा जावं.
हांवें सगळें देवाचें कितें दिता ब्रदर हरये बरोवन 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 आज म्हज्या दोळ्यांतले दिश्ट येवंक सुरू जाला. त्या खातीर आजून समय सुद्दां एन्जॉय करनासा, समय सुद्दां एन्जॉय करनासा. त्या खातीर म्हज्या देवाची उतरां सांगता एन्जॉय करा. देवाची उतरां सांगता वाडोवया. आज देवाच्या उतरां सांगता आज संतोश भरीत जावया. सोडया आमी ह्या संवसाराची खंत ही शाश्वत न्हय. आमकां सगळ्या संवसार सोडूंक आसा आनी ताच्या सांगात आमकां रावूंक आसा. ताच्या थंय एक जावन आतां तो आमी रावया. जे कितें आसा आमचे थंय पयस बेचित्र मागया. एक घडीभर आमच्या दोळे धांपया, आमचो हात आमच्या काळजा दवरया. ह्या सकाळच्या वेळार मागव्या. आज सुमेच्या आमी समर्पीत कर म्हणे आमची जिवीत मोगाळा जेजू. आज तूं म्हजो आसरो आनी बरवसो जावन आसा. सालता जिवितांत तुवें म्हणलां की तुवें जिवीत खंयच्या हातीन करिनाका. तुका आज तूं खंयच्या हातीन गाल वळवळयनाका म्हळाय. जेजू आज म्हजी जिवीत हांव तुज्या हातान समर्पिता. तूंच म्हजो आसरो धन्या, तूंच म्हजो बरवसो, तूंच म्हजो जीवदातार जावन आसा जेजू. जायते बडे नाका जाल्ली खंत म्हज्या जिवितान हांवें घेतलां. म्हज्या कुटुंबाची जावं फ्रो अननेसेसरी फ्रेंड्साची, इश्टांची आनी कोणाची. जेजू आज ह्या खंतींतल्यान म्हाका सुटका लाभय जेजू. ह्या खंतीच्या बंदपासून म्हाका सोडय जेजू. आज म्हजें काळीज नितळ कर, निर्मळ कर. तुज्या मोगान म्हाका भर. आयचो दीस म्हजो आशिर्वादीत कर, उल्हास भरीत कर. तुज्या कृपेन भरलो म्हजो दीस कर म्हणून तुजे लागीं परतून मागता. आमेन. काळीज म्हजे आज म्हजे काळीज मोगान भर सुम्या. काळीज म्हजे मोगान भर. सगळे म्हणया आमी शांतीन भरतो. जेजू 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 मोगान शांतीन भरतो. जेजू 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 भरतो. भरतो जेजू मोगान शांतीन भरतो. जेजू परतून म्हणया आमी जेजू जेजू जावन एकले सकाळच्या म्हणया म्हज्या मोगाच्या मोगान शांतीन भरतो. जेजू जेजू भरतो. मोगान शांतीन भरतो. काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या, काळजान म्हज्या मनान म्हज्या, मोनान म्हज्या. जेजू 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 तुये रावो. जेजू तुये म्हज्या मोगाच्या न्हू आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. आज आमी कोणेय खंतीच्या आदीन आमचें जिवीत घालचें नाका. आमचें जिवीत त्या समयाच्या हातांत आमी घालया आनी संतोश भरीत खुशाल भरीत रावा. आयच्या दिसा देवाक जाय ताच्या भुरग्यांनी खुशाल जाल्ले आनी आनंदीत जाल्ले. म्हज्या मोगाच्या न्हू हांव तुमकां एक इन्विटेशन काली दिलां, आज परत दिता. कित्याक म्हळ्यार ह्याच आयतारा आमच्या यूट्यूब ह्या चॅनलाक 1 वर्स जाता. तुमी जाण एकली ह्या टिमाचे संदेश जावन आसात. ह्या आयतारा 3 वरार बिस्पाचे मेस आनी तशेंच लायव्ह आराधना आसता. तुमी जण एकल्यांनी भाग घेवंक जाय. तुमच्या इश्टांक, कुटुंबदारांक, फ्रेंड्सांक जण एकल्यांक इन्विटेशन तुमी पावीत करा आनी जण एकले आयतारा तुमी सांगाता मेळोवंक जाय. आशिर्वादाचो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो जावं दी. आमेन.